मुळे झालेली या दिसांनी सगळ्या पोलीस डिपार्टमेंटात पीस कमिटी म्हणून ठरवली असा आणि त्या कमिटीक गावच्या लोकांक आपोवन डीवायएसपी मिटींग घेता आणि सांगता की आम्ही आमचे गोय पीस दवरूंक जाय. हे तेका आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान सांगला प्रत्येक डिपार्टमेंटाक की पीस करा लोकांक म्हणून. आणि अचानक आमकां अशें आयकोन येता की एक मनीस की तो व्हडल्यान सांगता गोयच्या सायबा बद्दल उलयता. आमकां हें वायट दिसता कित्याक आमी जेन्ना आमकां बरे भशेन रावोंक जाय म्हणून गोंयान जर चित्ता तोंडाक येता म्हणून जर कोणी उलयता जाल्यार दुख्ख दिसता. गोयच्या सायबा बद्दल उलोवन तेणें आज सगळ्या गोंयकारांचें मन न्हू अख्ख्या वर्ल्डाक ह्या लोकांक दुखयलें. कशें तुमकां खबर आसा हालींच अशें जाल्लें आसा की आमच्या वास्कोन जे कार्नावाल जाले त्या कार्नावाला वरसून अशें दिसलें आमकां की आज आमी कितें एकठांय ना का कितें. पूण आज परत पळयलें जाल्यार हो दुसरो कोण आपूण वेलिंगकर म्हणटा तो तेणें आज असो उतरां उलयलीं तेणें. आनी ताका लागून सगळ्यांक अशें दिसलें कितलेंय जरी आमकां फुडाफुडी केली आमी गोंयकार लोक एक आसा आनी एकठांय रावतले हें दाखोवन दितले आमी. आनी आमकां एक सांगूंक जाता म्हाका त्या वेलिंगकराक एकूच सांगीन दिसता अरे तुका समज एखादो तुका सब्जेक्ट जर घेवपाक जाय जाल्यार असले सब्जेक्ट घे. डोंगरां अख्खी कापली गेली तेंचो सब्जेक्ट घे मरे. दर्यो हांगा पुरयलो गेलो तो सब्जेक्ट घे मरे. यूथ हांगा रस्त्यार आसा मरे. युथांक जॉब ना तो सब्जेक्ट घे मरे. बायलांक हांगा पेन्शन मेळना जेंकां कामा टेम्पररी घेतलेल्या त्या भुकेक लागून रस्त्यार आसा असले कितें सब्जेक्ट घे. हे जातीवादी सब्जेक्ट घेवन हांगा कितें दाखोवंक सोदता म्हाका कांय कळना. अशे जातीवादी शब्द आनी लोकांक लागून देवा धर्माचे कितें तरी उलोवन खंय तरी तो दाखयता की आपूण सामको झिरो म्हणून. गोंयान आज आमी इतलीं वर्सां जालीं एकठांय आसलेली गोंयच्या सायबा अख्ख्या वर्ल्डानसून लोक हांगा येतात. अख्ख्या वर्ल्डानसून लोक हांगा येतात आनी ताका गोंयचो सायबूच म्हणटात. गोंयचो सायबूच ताका म्हणटात. ओल्ड गोवा गोंयाचो सायब अशें म्हणटा सगळ्यांक. आमकां तेजी एक हांगा जी प्रतिमा आसा एक आमकां अभिमानाची गजाल कित्याक आज सगळ्या देशांतले लोक आमचे कडेन येतात ताका पळयतात ताका तेजे कडेन मागतात प्रार्थना करतात आनी व्हडल्या मनान हांगासून वयतात. आनी आज ही असली भाशा उलयता म्हणून म्हाका असल्या लोकांचो खरें म्हणून जाल्यांनी निशेध करीन दिसता. हे आमी गोंय अशी एकठांय रावपाक असले लोक आमकां दिवंक सोदिना. प्रमोद सावंतान सरळ पुलीस डिपार्टमेंटाक सांगलेले आहा पीस मिटींग करा म्हणून. तर कितें करता आज म्हाका प्रमोद सावंताक चीफ मिनिस्टराक सांगूंक दिसता की एका व्हरोन मातसो बसय एका कावन्सिलींग कर की गोंयान हे असले चलना. हे गोंयान असले चलना. हे गोंयान अशें पळय कोण करता हांकां खरेंच कुशीक खंय तरी दवरपाक जाय. कित्याक आमी आमच्या गोंयान आमी चितला सदांच लोकांक एकठांय करून रावल्या. हांगा क्रिस्तांव भाव आसा मुस्लीम भाव आसा कोणूच हांगा पयस ना. आमी आतां फाल्यां ईद आसतली आमी त्या मुस्लिमाच्या घरान वयतले. पयर आमचे आतां इश्टर आसलेलो आमी इश्टर भावांक तांकां वीश करूंक गेले. आमची चवथ आसा ते भाव आमच्या घरान येता. अशें सगळें आमच्या गोंयान हे पीस आसतना म्हाका वायट दिसता की अशा रितीन जो आपल्याक सोशल वर्कर म्हणटा जो आपूण लोकांक लागून काम करता म्हणटा तेज्या तोंडान असली भाशा ही बरी दिसना. आमकां परत आमी तांकां सांगूंक सोदता की ह्या रितीनी तुका जर सब्जेक्ट घेवपाकूच जाय तुका दिसता की तुजें नांव खंय तरी जावपाक जाय आनी तुका दिसता की तुवें खंय तरी गोंयांक लागून काम करूंक जाय जाल्यार घे. हे हांवें सांगलेले सब्जेक्ट सगळें आसा. रानां बिना खाल्ल्या पळय ते घे. हांगा जमिनी बी खाल्ल्या पळय ते घे. यूथ बेकार आहा पळय ते घे. हे सगळे सब्जेक्ट तुवें घेवपाचे तरूच तुका वालोर नाल्यार तुका वालोर ना. तुका वालोर ना. हांव सांगूंक सोदता ताका की हे तुवें जें केलां हे गोंयच्या मनांत तुवें तुटयल्या. आमी आज हांगा जातीवादी करूंक येवंक ना. सगळे देव आमच्या गोंयान आमकां मिनी इंडिया म्हणटात. गोंयान कितल्या जातीचे लोक आहा आमचे गोंय एक मिनी इंडिया जाल्या. सगळे धर्माचे लोक आमच्या गोंयान आसा. कोण हांगा पोट भरून वचोंक ना अशें ना. ह्याच देवाच्या हेतून सगळ्यांच्या हेतून आमचे गोंयचे शांतादुर्गा आसा दामबाब आसा मागीर गोंयचो साहेब आसा अशे कितले तरी देव हांगा राखीव जशे आमकां म्हणजे ताकाय देवा भशेनूच लोक मानतात. हे अशेच जे लोक हे करतात असल्या लोकांनी खरें म्हणून जाल्या न्हू जर जमानांनी सोशल वर्क बंद करपाक जाल्यार घराकडेन हातरून घालून न्हिदपाचें. देव बरें करूं.